सुसेगाद दंपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज ऑक्टोबराची 25 तारीख. सुरवातेक ह्या सुमारांतलो आमचो हो खास रिपोर्ट. भिरांकूळ पूण दाखोवन दिवपाक कशे आमचे निवडलेले आमदार हांच्या बेसांवान गोंयांत गुंडाराज चालू आसा तें. झेनिटो फ्रांसिस्को कार्दोजो हें नांव हालच्या दिसांनी सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाचेर हल्लो केसीन तुमी आयकलां आसतलें. झेनिटो सद्याक हे केसी बाबतींत कोलवाले जेलींत आसा. पूण बारीक नदरेन पळयलें जाल्यार आयज झेनिटो एक फामाद खतरनाक गुंडा म्हूण गोंयांत वळखून येता जाल्यार हाका कोण जबाबदार? गोंयचे पॉलिटिशियन वो निवडलेले आमदार, गोंयचे पुलीस वो गोंयकार खुद? आमी चवकशी केली. आमकां म्हायती मेळ्ळी ते प्रमाणे कालाफुरा हांगा रावपी 37 वर्सांचो झेनिटो 2006-2007 ह्या वर्साक एक बारीक ओगिसो लापीट आसलो. लोकांक धमकी दिवन चडशीं लोकांची बाट बेसां वो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट सेटल करपाक. चडशें कालाफुरा आनी सरभोंवतणी गांवांत. हाच्या उपरांत कांय वेळांत सांताक्रूज हांगा आत्तांचो आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस हाचें ताचे लागीं आमिजात जाली. ह्या वेळार रुदोल्फ हाचे गोवा प्रोटेक्टर्स सोका उणें जाताले. पूण झेनिटो आपली करियर फुडें पळयतालो आनी रुदोल्फ आनी झेनिटो हाणें आपली ऑपरेशनल एरियाज वाटली वो डिमार्केट केली. सोका झेनिटो हाणें आपली ऑपरेशनल एरिया सांताक्रूज, तालिगांव, मेर्से, पणजे ह्या वाठारांत वाडयले आनी सुपारी घेवंक कोमेस केले. 2008 वर्साक ऑक्टोबराच्या 13 तारखेक झेनिटो आनी ताच्या गँगान ह्या एडवोकेट आयरिस रॉड्रिगीस आनी हिस्टोरियन प्रजाल सकरदंडे हाचेर पणजे हांगा एका बारांत हल्लो केलो आनी हांगा सुरू जालें ताचें गुंडा राज. हाच्या उपरांत 2009 ह्या वर्साक मार्चच्या 10 तारखेक शिरगांव वेळेर आनी एक फावट झेनिटो आनी ताचें गँग हाणें तांचे विरोधी गँग हांचे मदें केस्तांव पेटलें आनी विरोधी गँगा हातूंतले 2 जाण संतोष काळे आनी जॉनी फर्नांडीस हांकां जिवेशी मारले. झेनिटो बी भरपूर जोखमी जालो. 2012 वर्साक ऑगस्टाचे 21 तारखेक झेनिटो आनी ताचें गँग हाणें LPK वॉटरफ्रंट वेरें हांगा एक डिस्को हातूंत तोडफोड केलें. पूण 2 वर्सां उपरांत गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें ताका बेलीचेर सोडलो. 2016 वर्साक म्हापसा सेशन कोर्ट हाणें झेनिटो हाका श्रीगांव डबल मर्डर केस हातूंत 3 वर्सां रिगरस इम्प्रिझनमेंट फॉर कल्पेबल होमिसायड नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर सजा फावो केली. जेलींतल्यान भायर सरल्या उपरांत झेनिटो हाचें गुंडाराज वाडलें आनी तो पावलो कालांगूट, बागा, वागातोर, अंजुना, कांदोली ह्या ट्युरिझम बागांत आनी हांगा एक्स्टॉर्शन, प्रॉस्टिट्यूशन, प्रोटेक्शन रॅकेट हातूंत गुंतलोलो. 2020 वर्साक जुन्याच्या 20 तारखेक झेनिटो सांताक्रूज हांगा एका शूटआवट केसीन आरोपी आसलो आनी 2 म्हयन्यां उपरांत ऑगस्टाच्या 12 तारखेक ताणें पणजेचे सब डिव्हिजनल पुलीस ऑफिसर हाच्या मुखार सरेंडर केलें. ताचे गुंडाराज वाडटा ते पळोवन नॉर्थ गोवा हाचो कलेक्टर हाणें झेनिटोचेर एक्स्टर्नमेंट ऑर्डर जाहीर केली. पूण 2022 वर्साक नोव्हेंबराच्या 11 तारखेक कोर्टानी ऑर्डर हाचे बाबतींत ताका सुटका मेवली. हातूंत एडवोकेट अमित पालेकर हाणें ताका आदार दिल्लो. हाचे मदें झेनिटो सुमार 4 वर्सां आदीं पॉलिटिक्स हातूंत एंट्री मारली आनी सांताक्रूज पंचायत हातूंत BJPचो सरपंच मनीषा चोपडेकर हाका निवडून हाडपाक ताचो हात आसलो आनी विकिपीडिया सांगता ते प्रमाणे तो ट्युरिझम खात्याचो मंत्री रोहन कावंटी हाचो बॉडीगार्ड म्हूण काम करतालो. तर एक बारीकसो लापीट म्हूण वळखून येतालो झेनिटो अकस्मात एक खतरनाक गुंडा जावंक पावलो. एक धाकटेशे घरांत रावतालो भुरगो कांय सर्वीस करिनासतना पालासींत रावपाक लागलो
मोटरसायकल चलोवपी आतां लग्जरी मोटारां चलोवपाक लागलो. गेल्ल्या 17 वर्सांत गुंडाराज गोंयांत चलयतना तर प्रश्न आसता, गोंयच्या राजकारण्यांचो ताका कितलो सपोर्ट मेळलो, वो इज झेनिटो कार्दोजो अ क्रिएशन ऑफ गोवाज पॉलिटिकल क्लास? आमी हो प्रश्न विचारलो. You see, I can say that Goa has joined the national mainstream in the last around 30 years, because it is the practice all over the state, all over the country, that all sorts of goons become leaders because they get political patronage. In the first 25 years or so of post-liberation Goa is still Goa. Now we have fallen into the rot, and if you look at our MLAs, of course I cannot name them, but you'll see a large number of them in the house today are either goons or progeny of goons, and they are either white collar criminals or regular criminals. So that has become, I suppose, the standard practice all over the country, that the way up to political power is through some sort of underground or what should I say, so violent activity. Now on this particular Zenith Cardozo, you see what happens is Zenith Cardozo has over the last few years earned quite a notoriety, but I do not really know whether he is as bad as he is made out to be. Now as far as Zenith is concerned, he has been linked with quite a few political leaders in Goa. Some of them are aspiring to be MLAs now. Some are already there. Now, as I have said, it is difficult to pinpoint the connections, more particularly because they are all in cahoots with the police. You see, nothing like this would happen if the police were to act as per the law for which they are appointed. But the goons and their protectors are also covered and protected by the police force. And once that happens, it's difficult to blame anyone other than the system, because our whole system is geared for violators of law to take power, and then thereafter they wield power, and the problem can never be solved because the criminals themselves are in charge of law enforcement. Well, as far as the antisocial elements in Goa are concerned, definitely without the patronage of politicians, they cannot prosper. Goa is too small a place for any full-fledged gangsterism to really start. And the Goa police are capable of handling and crushing such people. But if patronage is there from politicians, that becomes a very difficult situation. And yes, if not for patronage, irrespective of whoever they are, I'm sure Goa police can handle. If you may recollect years back, when Goa protectors, although that was one of the, we did not have real political patronage, but yes, political backing was there. But once a clear direction was given by the police, they were crushed and it was over. Until date, they have not been able to, of course, they have matured those politicians, those gangsters have matured into different breed altogether. But yes, unless political patronage is there, gangsterism and not gangsterism, I'll put it, antisocial elements will flourish in Goa. प्रश्न जो उपस्थित केला की पॉलिटिकल क्लास तांची पेट्रोनेज असता गँगस्टरांक, होय म्हजो ओपिनियन, म्हाका डायरेक्ट आन्सर ना. इट इज बेस्ड ऑन माय एक्सपिरियन्स म्हणल्यार आय हॅव डन प्रिझन एडमिनिस्ट्रेशन, आनी दुसरें म्हणटा तें म्हाका तेन्ना जे अंडरवर्ल्ड चलताले मुंबय तातूंत बरीचशी इनसायट आसा, कित्याक ड्यू टू नेचर ऑफ माय वर्क आमी तें सगळें शिकपाक पावले. व्हडले गँगस्टर जे जावन गेले, लायक हाजी मस्तान, ते 70s तेंची एक सिस्टम आसताली, ती मागीर डिक्लायन जावपाक लागली आनी मागीर मोर वायलंट गँग्स हॅव कम. दाऊद इब्राहिम, ताचो एक ऑफशूट म्हणून छोटा राजन,
डॅडी, ताका अरुण गवळीक डॅडी म्हणटाले. सो हे सगळें पळयल्या उपरांत एक तांचो एक मायंडसेट जो आसता, आनी दीज बीग लिडर्स आर लायक कल्ट फिगर्स. तांकां मेळपाक सुद्दां तितलें सोंपें ना. तांची सिक्युरिटी तांच्याच मनशांची इतली आसताली. फायनली हें कित्याक जातालें? अल्टिमेटली इट इज फॉर मनी. प्रायड ऑनर गँगाचे आसताले, किलिंग्स खूब जाताले. एका गँगान दुसऱ्या गँगाक कोणाक तरी मारलो, मागीर रिटेलिएशन जातालें. पण दॅट यूज टू हॅपन एट द फूट सोल्जर्स लेवल चडशे. आनी तितून बरेचशे लोक बळी पडलेले आसा. इवन मोठे बिल्डर्स, मागीर तुजे बिझनेसमॅन. सो अशें म्हणटा की गोंयांत सुद्दां तेन्ना ताचो एक परिणाम जालो. प्रोटेक्टर सारखे गँग ऑन सिमिलर लायन्स हांगा स्टार्ट जाले. आज रवी नायकाची लोक याद करता की ताणें तें सगळें सोंपोवन उडयल्लें म्हणून. आयच्या काळान हांगा आज एक नांव सामकें प्रसिद्ध जाला म्हणटा तें जेनिटो कार्दोजो, चड करून ह्या रामा काणकोणकर प्रकरणान. आतां लिडर जे आसता, आमी स्टडी केल्ली तेन्ना लिडर जे आसता ते सोंपेपणी वचून जेलीन बसपाच्या मुडान नासता. आनीक चडशे ते सकयल्ल्या लोकांक धाडटा आनी मागीर एक दीस असो टायम गेलो की ती मॅनेज. पण सगळ्यांचो केअर घेताले ते. आनी लिडराक जर भितर वयचेच पडलें ड्यू टू सम अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट जाल्यार ताची किंमत, ताणें भितर रावप म्हणल्यार ताचेर एक किंमत आसता. सो जो कोणें ताका ब्रीफ दिल्लो अमकें काम करपाक, ताका ती चुकोवची पडटा किंमत. सो ऑन द सेम एनॉलॉजी हांगा हो जो आमच्या गोंयांत जेनिटो कार्दोज, तो एक लिडर, तो एक कल्ट फिगर ताच्या मनशाक, जाल्यार तो भितर कित्याक म्हणून असोच वयतलो? देर इज नो फ्री लंच इन दीस बिझनेस. हे एंगल की तो भितर आसप म्हणल्यार कोणाक किंमत चुकोवची पडटा, कोणाक तरी ताची किंमत चुकोवची पडटा. सो ते एंगल धरलें जाल्यार पुलिसांचे इन्व्हेस्टिगेशनान कितें तरी वळून येवंक शकता म्हणून हें हांव सजेस्ट करतां. आनी ताचो दुसरो भाग म्हणल्यार जेन्ना तो आतां भितर आसाच, इन द इंट्रस्ट ऑफ जस्टीस अशें म्हाका म्हणपाक जाय की ताचें सुद्दां लायफ सुरक्षीत दवरपाची गरज आसा. जेलीन प्रकरणां जाता की आनी जाल्लीं आसा म्हणून हें म्हाका सांगचें पडटा. ताका सेफ दवरप, कित्याक ही इज अ डबल एज स्वॉर्ड, खंयच्यानय कट करूंक शकता. म्हणून कोण येता कोण वता ते मातशें सारकें बारीकसाणेन पळोवपाची ही जेल एडमिनिस्ट्रेशनाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. आनी हें सांगता आसतना येस, पॉलिटिशियनाचे खंयचे बरे प्रसिद्ध पॉलिटिशियनांचो हात आसा म्हणून हे भुरगे इतले लेवलार पावंक शकता. तांकां ह्याच पॉलिटिशियनान जर एक बरो रस्तो दाखयलो जाल्यार मे बी हे केपेबल भुरगे कितें तरी बरें करूंकय शकतले आसले समाजान. आनी असले पॉलिटिशियनाचो हात आसा म्हणूनच दीज गँग्स थ्रायव्ह. हो विशय सद्याक भारताच्या सुप्रीम कोर्ट हातूंत चालू आसा. सुप्रीम कोर्टान गेल्ल्या सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी हाका चौकशी करपाक आनी आपलो रिपोर्ट दिवपाक सांगलें. ही सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत पावली. गोंयचे निवडलेले आमदार आनी मंत्री विश्वजीत राणे, ताची गोरकान दिव्या राणे आनी मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें गोंयांत टायगर रिझर्व ना स्थापन करचे बाबतींत ही सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी हाच्या मुखार आपलो विरोध मांडला. पूण गोंयचे पर्यावरण राखून दवरपी गोवा फावंडेशन हाणें हे CEC दाखोवन दिला की गोंयच्या जंगलान वाघ जे आसा ते गोंयचे आनी ते कर्नाटका, महाराष्ट्र आनी गोंयचे शिमे भितर रावतात. आमचो बाब राजेंद्र केरकर आमकां सांगता. भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशानुसार केंद्रीय उच्चाधिकार समिती जी आसा त्या समितीचे अध्यक्ष चंद्रप्रकाश गोयल आणि सदस्य सुनील लिमये हे दोगूय जाण गोंयान विधानसभेन जे नागरी सभागृह आसा थंय येवन तेंच्यांनी म्हादई आणि पुराय वाठार जो आसा जो व्याघ्र राखीव क्षेत्र अधिसूचित करचो अशा प्रकारचो निर्णय जो आसा तो राष्ट्रीय व्याघ्र प्राधिकरणान हाच्या पयलीं दिल्लो आनी त्या आदेशाची दखल घेवन, त्या सुचोवणेची दखल घेवन मुंबई उच्च न्यायालयान गोंय सरकाराक बेगोबेग म्हादई व्याघ्र क्षेत्र जाहीर करचो असो आदेश दिल्लो. पूण गोंय सरकारान ह्या आदेशा विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालयान धाव घेतली आनी ह्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या सुनावणीच्या वेळार गोंय सरकारचे वकील जे आसा मुकुल रोहतगी हांणी एक मुद्दो मांडलालो. तो म्हळ्यार म्हादई व्याघ्र राखीव क्षेत्र वाठार म्हणून जो अधिसूचित जावचो आसा
त्या पुराय वाठारांत सुमार 1 लाख लोकांक स्थलांतरीत करचे पडटाले, त्यांचे पुनर्वसन करचे पडटाले. पूण हो जो मुद्दो आसा हो मुद्दो गोवा फाउंडेशनचे संचालक डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस आनी हांवें तो मुद्दो खोडून काडलो आनी आमी स्पश्ट केले की गोंय सरकारान आपल्या सुदारीत जे एफिडेविट फायल केल्लेले आसा तितून नमूद केल्लेले आसा की 1264 कुटुंबां ह्या पुराय वाठारांत तेंचे पुनर्वसन करचे पडटाले. आमी प्रत्येक कुटुंबाचे जर 5 सदस्य धरले जाल्यार हो आंकडो जो आसा तो 6000 वयर वचना. तर तो कशा पद्दतीन चुकीचो आंकडो गोंय सरकारान सादर केल्लो त्या संदर्भात आमी CECक स्पश्ट केल्लेले आसा. त्या शिवाय हो पुराय वाठार जर व्याघ्र राखीव क्षेत्र जालो जाल्यार गोंयच्या जलस्रोतांचे शासना खातीर राखण जातली. कारण गोंयच्यो मुखेल न्हंयो ज्यो आसा मांडवी आनी जुवारी ह्यो पुराय जंगलाच्या वाठारांतल्यान उगम पावता आनी तांचें अस्तित्व जें आसा हें पुराय रितीन ह्या अस्तम घाटांतल्या जंगलाचेर आसा. जो वाठार आयज म्हादय पासून खोतीगांव पर्यंत जी अभयारण्य आनी राष्ट्रीय उद्यान हाच्या पयलीं 1972च्या कायद्याच्या आधारे नॅशनल पार्क आनी वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणून घोशीत जाल्लेलो आसा. तोच वाठार आमी मागता की गोंयांत म्हादय व्याघ्र राखीव क्षेत्र जावचो. आमची मागणी ना की ह्या पुराय वाठारांत जे लोक राबितो करतात किंवा तेंची शेतां किंवा बागायती आसा तांकां हांगाच्यान भायर घालचें अशें. तेंचे योग्य अशें पुनर्वसन जावचें आनी जो आंकडो सरकार सांगता तो चुकीचो आसा. दुसरो मुद्दो जो आसा की गोंयांत ब्रिडींग वाग ना. पूण आमी 2009 जो वाग मारला ती घटना लक्षांत घेतली आनी 2019 जे 4 वाग मारले तेतून 2 बछडे असले आनी तिसरो जो वाग असलो तो सब एडल्ट टायगर असलो. हाच्या वयल्यान स्पश्ट जाता की गोंयांत वाग जे आसा ते जन्माक येता, तेंची पैदासी जाता आनी पुराय काळी ते तिळारीचो जो वाठार आसा ह्या वाठारांत तेंची भ्रमंती जाता. सह्याद्री टायगर रिझर्व एके वटेन महाराष्ट्रान आनी दुसऱ्या अर्दान आमचो काळी टायगर रिझर्व आसा. ह्या दोनूय वाठारांत वाग जे आसा ते भ्रमण करता आनी आमी वागांक तुमी कर्नाटकांतले, तुमी महाराष्ट्रांतले किंवा तुमी गोंयचे अशा प्रकारचो फरक करूंक शकना. कारण वाग हो आमच्या समस्त भारतीयांचो राष्ट्रीय प्राणी आसा आनी तेची राखण जावप चडांत चड गरजेचें आसा. होच मुद्दो आमी परतो परतो ठासून सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी समोर मांडलेलो आसा आनी आमी आशावादी आसा की सर्वोच्च न्यायालयान 12 नोव्हेंबराक जेन्ना सुनावणी जातली तेन्ना हे गोंयचो वाठार जो आसा त्या वाठाराक शासना खातीर राखण जावची म्हणून म्हादय व्याघ्र राखीव क्षेत्र म्हणून ती अधिसूचित जाताले. हेतून मातूय दुबाव ना. आनी एक म्हत्वाची खबर, कांय दीस आदीं गोंय सरकारान एक मजें घर स्कीम जाहीर केली. ही स्किमी प्रमाणे बेकायदेशीर घरां अदीक करून जी कुमणीदार जमनीचेर आसात ती गोंय सरकार रेग्युलरायज करपाक सोदतालो. हे बाबतींत गोंय सरकारान हे स्किमीची फॉर्मां बी वाडपाक सुरू केले. पूण आतां 8 गोंयच्यो कुमणीदार हाणें गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातूंत पिटिशन घातलेलें आसा. तांचे मागणें गोंय सरकारान ही स्कीम बंद करची म्हण. आता गव्हर्मेंट एक लेजिस्लेशन हाडला जितून हें लेजिस्लेशन इज टू लिगलायज इल्लीगल स्ट्रक्चर्स इन कम्युनिदाद लँड. पयलीं जाल्यार हें उतरूच लिगलायझींग इलिगॅलिटी हें कशें बसता. पयले सद्याक आमची लेजिस्लेटीव असेंब्ली आहा ती आमी विचून काडल्या बरे कायदे काडपाक आमकां आनी इल्लीगल आहा ते लिगल करपाक ते आतां अधिकाराची भायर वतात, जाका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटात अल्ट्रा वायरस. आनी हें जें पळय लेजिस्लेशन आमी हाडलां इट इज अल्ट्रा वायरस ऑफ द आर्टिकल 14 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. आर्टिकल 14 कितें म्हणटा, सगळे जे पळय सिटीजन आहाय, नागरीक आहे ते सगळे एक
एक लॉ लागपा जाय, एक कायदो लागपा जाय ताका. तुज्यान डिफरंटली ट्रीट करपा जायना. आतां समज या एक मनीस वयता आनी कम्युनिटी लुगत कॅप्चर करता म्हणल्यार कितें तो पयशे फारीक करना, वयता तितून एक सुसेगादी झोपडपट्टी काडटा. स्टॅम्प ड्युटी फारीक करना, रजिस्ट्रेशन फी फारीक करना, मागीर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगा लायसन्स घेना, पंचायता लायसन्स घेना, मागीर तुगेले कन्वर्शन करिना, मागीर तुगेले कितें म्हणटा ते ऑक्युपेशन सर्टिफिकेट घेना. सगळें तो एवेट करता. आनी गव्हर्मेंट ताका तो लिगलायज करपाक सोदता तेगे स्ट्रक्चर. आनी आमी जे पळय कायदी सगळी कायदी पाडटाय ताका आनी आमकां तुमी एक तागडें घालपाक सोदता. हें कशें जातलें? सो आमी आतां हें लेजिस्लेशन येयलां तें इट इज नोन एज बील नंबर 39 ऑफ डिप्लोमा लेजिस्लेटिव्ह 2017. ओके, ते दिस रिगार्डिंग हें कम्युनिटीचें ते आमी चॅलेंज केलां आतां. आनी टोटल आमी 8 कम्युनिटी गेल्या चॅलेंज करपाक. आनी त्या हायकोर्टान आसा. आनी ती सगळी कम्युनिटी नांव काडना कित्याक टायम वेस्ट जातलो म्हणून तेच खातीर. आनी आनीकूय कम्युनिटी जॉयन जावपाचे आहा आनी आनीकूय NGOs बी जॉयन जावपा आहा ते चॅलेंज करपाक. आतां आमकां आमचे कोर्टाचे हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आनी बाकीचे सगळ्याचे आमकां एक भरवंसो आहा आनी फूल फेथ आहा तेंचेर, म्हणजे आमकां न्याय मेळटलो म्हणून. एक खुशालकायेची खबर. टोरंटो कॅनडा हांगा जाल्ले इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ साऊथ ईस्ट एशिया फिल्म्स हातून आमचे कोंकणी फिल्म आन्सेसांव हाका बेस्ट इंटरनॅशनल शॉर्ट फिल्म हो पुरस्कार फावो जाला. तेच भाशेन आमचे बाय प्रशांती तालपणकर हाका बेस्ट एक्टर हो अवॉर्ड फावो जाला. बाय प्रशांती तालपणकर जावन आसा पयलेच गोंयकार जाका एक बेस्ट एक्टर एट इंटरनॅशनल लेवल हो पुरस्कार फावो जाल्ल्यान ते आमच्या लागीं उलयले. पयलीं म्हणजे हो पुरस्कार मेळ्ळो म्हणून म्हाका खूब खोशी जाता. आनी हो पुरस्कार हांव डेडिकेट करता रायटर आनी डायरेक्टर मांगिरीश, रायटर एल्टन आनी उमेश सरदेसाय, कारण ताणें खूब कश्ट करून हें कॅरेक्टर उबें केलां. आय ऑल्सो थँक विजू प्रोडक्शन, कित्याक ताणें फायनान्स दिवंक नासलो जाल्यार आमकां कांय मेळचें नासलें. दुसरी गजाल म्हणजे असली जी फिल्म्स आसता तांकां सरकारान हेल्प करूंक जाय, फायनान्स करूंक जाय, सो दॅट आमचे भुरगे मुखार वचपाक शकतले. तें खूब वेळा जायना. आनी ऑल ओवर द वर्ल्ड कोंकणी डायस्पोरा आसा त्याय लोकांनी आनी गोंयच्या लोकांनी आमकां लोकाश्रय दिवपाक जाय. म्हणजे फिल्मां पळोवपाक जाय ही कोंकणी. जो पर्यंत आमी ती फिल्मां पळयना आनी तुमची लोकांची शाबासकी आमकां मेळना तो पर्यंत पुरस्कार मेळून मन खोशी जायना. सो म्हजी सगळ्यांक एक मागणी आसा की तुमी हो सिनेमा पळोवचो. आतां तुमी प्रश्न विचारला की ह्या रोला कडेन हांव कशें एट्रॅक्ट जालें. इनफॅक्ट मांगिरीश आनी डायलॉग्स जे बरयला आशिश नागवेकर ते दोगूय म्हाजे कडेन येयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले की एक असो रोल आसा एक जाणट्या बायलेचो आनी स्क्रिप्ट वाचपाक दिली. आनी ती स्क्रिप्ट वाचतकूच म्हाका एक लक्षान येयलें की ही स्क्रिप्ट कॉमन, म्हणजे हिजें जें कॅरेक्टर आसा तें खूब कॉमन आसा. खुबश्या गांवांनी आमच्या बायलो एकट्योच उरता, तेंची भुरग्यां भायर वयता आनी खूब वेळा भुरग्यां भायर मरता आनी हांकां एकटें रावचें पडटा. लोनलीनस आनी सॅडनस
दोनूय मॅनेज करचें पडटा. सो ही स्टोरी पळोवन म्हाका दिसलें की ऑफकोर्स पयलीं आमकां जातलें जावचें ना अशें, बट देन आय केप्ट थिंकींग अबावट इट आनी म्हाका दिसलें की जातलें म्हणून. मागीर फिजिकली म्हाका थोड्या गजाली ट्राय करची पडली, कित्याक मातशें हें करून बँड जावन हंचबॅक करचो पडलो. आनी चांद्रा आमी गेल्लीं पयलीं आमची शूट आसली तेन्ना थंय हांवें तसलीच एक बायल पळयली. देन आय रियलायज की अश्यो बायलो आसता म्हणून. आनी एक्संट म्हाका पयलीं पासून साश्टीचो येता, सो ताजी व्हडली हें जावंक ना. बट इट वॉज मेस्मरायझींग एक्सपिरियन्स, कारण स्क्रिप्ट शूटिंग चालू जाता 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 आमकां खुबशे डायमेन्शन्स जे पयलीं कळोंक नासले ते मागीर कळ्ळे. वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू टीम आन्सर सावंड आनी आमचे बाय प्रशांती तालपणकर. तर ह्यो जाल्यात आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूंदी.